आमचोत मोतानेला तुका पिवूंक आशेता आमचोत भुकेला तुका खावूंक आवडेता आमचोत मोतानेला तुका पिवूंक आशेता आमचोत भुकेला तुका खावूंक आवडेता. लुकाचे शुभ वर्तमान. देव मंदिराची गजाल करून ते काय बरे फातरांनी आनी भोक्तीदानांनी नेटयला अशें म्हणटल्यांक जेजून सांगलें. तुमी जे पळयतात ताचो फातरार फातोर उरचो ना तसले दीस येतले. ते सामके मोडून उडयतले. तांणी ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवंक लागच्या सुमाराक कसली खुणां जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावंक सोत्रायेन रावात. तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपुणूच तो काल लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी ताचे फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनी बंदाची खबर आयकशात तेन्ना आकांतू नाकात. हें पयलें घडोवंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजांचेर राज उप्रासतले. हांगा थंय व्हडली भुंयकांप जातली, वशाची पिडा येतली आनी भूक पडटली. अंत्रोलार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो खुणां दिश्टी पडटल्यो. पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतलीं, तुमकां देवस्थाचे आधीन करतलीं, बोनकोणींत घालून राजा आनी राजपोल्याच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां धुमालो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सयोग जातलो. म्हणटोच कसलो पोर्तिपाल करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण घोट मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परते उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमचे भितरले कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याचो एक केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे थिराये उदेशी तुमी तुमचे जिवीत सांबाळटल्यात. देवाचें उतर हें.